पहिला आसा एक न्यूज व्हायरल जाता जे गोवा हब न्यूजान हाडलेलो आसा की रामान जो स्टेटमेंट दिला तातूंत तो म्हणटा की कोण मास्टरमाइंड ना आनी कितें कितें तुम्ही सगळें पळयलां। हांव तुमकां सांगपाक सोदता की हे मिडिया कितें प्रूफ करपाक सोदता तें म्हाका कळना, कित्याक हांवें 2 दीस पयलींच हांवें सांगलेलें की हे फेक न्यूज तुमच्या लोकां मुखार हाडटा। सगळ्यांक खबर आसा की रामा सोशल एक्टिविस्ट गोंया खातीर काम करता आणि तो कोणाच्या अगेन्स्ट उलयतालो ते इलिगलिटीज आहा सगळें तुम्ही जाणा। तरी आसतना कितें दाखोवंक सोदता तें कळना। हे अशें न्यूज हाडून म्हाकाच न्हू तर म्हाजे फूल फॅमिलीक ते मेंटल टॉर्चर दिता नेगेटिव्ह फेक न्यूज पब्लिश करून। आणि हेंकां हे म्हणटा की आमचे कडेन प्रूफ आसा। हांवें लास्टान तेंकां सांगलेलें की बाबा तुमचे कडेन प्रूफ आसा ते कोणे तुमकां इन्फॉर्मेशन दिला ते तुम्ही ओपनली सांगा। पयलीं तेंच्यांनी सांगलें की राम कॉपरेट करिना पुलिसा कडेन, मागीर सांगलें जो तेजो डॉक्टर आसा तेणें तेंकां फूल हें दिला फूल कन्फर्मेशन दिला की तो फीट आसा म्हणून। मागीर अशें न्यूज जाता म्हणून जेन्ना मागीर हांवें रामाक सांगलें तेन्ना अशें करून तेणें स्टेटमेंट दिलो, अशें जाता तसो तेणें आपल्या कडेन स्टेटमेंट दिलो। स्टेटमेंट दिवनूय तरी दुसऱ्या दिसा 3 तारीख येस तो गोवन न्यूज प्रिंट न्यूज आसा पळय पेपर तो न्यूज हाडटा हेडलायन की रामा काणकोणकरान स्टेटमेंट अजून दिवना आनी तो स्टेबल आसा दिवपाक। सो म्हाका कळना की हे कितें प्रूफ करपाक सोदता। जेन्ना रामा काणकोणकर बरी कामां करतालो तेन्ना लोकां खातीर भावता तेन्ना ह्या न्यूज पेपरान ताका सपोर्ट करूंकूच ना। आनी आयज हे नेगेटिव्ह फॉल्स न्यूज कित्याक म्हण प्रिंट करता आनी कित्याक म्हण लोकां फुडें हाडटा। बाबा तुमकां हाडपाकूच जाय मरे, खरें इन्फॉर्मेशन लोकांक दिया। कित्याक हे जे कितें जालां पळय म्हाज्या घोवाचेर मर्डर अटेम्प्ट जालोलो आसा, म्हाज्या घोवाक जितो मारपाचो अटेम्प्ट केलेलो आसा आनी हितून आमकां आयज तो सेफ आसा फकत लोकां खातीर, लोकांचे ब्लेसिंग आसा आनी तेजो देव तेज्या वांगडा आसा म्हणून आयज तो सेफ आसा। इतलें जावन आमकां आजून आमी ताका पळयलो म्हणल्यार आमकां आजून दूख दिसता आमच्या जिवाक, कित्याक आमचे मनशाक आमी असो पळोवंक ना आलो। आनी तुमी अशे जे न्यूज हाडून तुमी जे आमकां जे मेंटल टॉर्चर करता पळय ते बंद करा। आनी हांव लोकांक सांगता हे जे मिडिया आसा पळय प्रुडंट मिडिया गोवा हब न्यूज आसा आनी तो गोवन न्यूज हे 3 चॅनल जे आहा पळय सामके ज्या दिसा म्हज्या गोवाचेर अटॅक जाला त्या दिसा पर्यंत ते न्यूज चॅनल तेजे फाटीक आसा सामके। जेन्ना तेजो पंचनामा जावंक ना, पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन जावंक ना जालें, FIR रेजिस्टर जायना आसतना हेंचे न्यूज हाडलो की हे पर्सनल एनिमिटी म्हणून। आतां हेंकां कोणें सांगलें, कोणें इन्फॉर्मेशन दिलें हे सगळें अफवाद हे करपाक स्प्रेड करपाक? म्हाका कांयच कळना की कितें प्रूफ करपाक सोदता आनी हेंकां हेंचे सांगपाचें कितें आसा। आनी लोकांक सांगता तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता जे रामाचे फॉलोवर्स आसा ते रामाक फॉलो करता आनी जे तेका तेजे वेल विशर्स आसा ते सगळ्यांक सांगता आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक सांगता, आमच्या समाजाच्या लोकांक सांगता हे मिडियाचे न्यूज पळोवपाचें बंद करा। हे फकत मायंड डायवर्ट करता, ते फकत इतलें प्रूफ करपाक सोदता की रामाच्या पर्सनल एनिमिटी आनी केस ते वीक करपाक सोदता। सो तुमी तेंकां तेंचे आयकनाका, तेंचे न्यूजूय पळयनाका, तेंचे जे कितें ते फेक न्यूज घालता पळय तेंकां तुमी इग्नोर करा।